ही जी दिंडीची परंपरा जी आसा ती पंढरपूरच्या विठ्ठला कडल्यान सुरवात जाल्ली आसा आनी वारकरी हांगा मोठ्या संख्येन येतात आनीक हाजें म्हत्व जें आसा फक्त गायना पुरतें किंवा स्पर्धा पुरतें कार्यक्रमा पुरतें मर्यादीत ना, तर आमचे हांगा आमी जतन केल्ल्यो आमच्यो पुरातन ग्रंथ जे आसात त्या ग्रंथाचें पुजन करप आनी तेजे बरोबर विणा जी आसा ही विणा म्हणटा ही वारकऱ्यांची एक प्रथा जावन आसा आनी एक सिंबॉलीक आसा ती विणा म्हणटा ती आनीक ती दवरून त्या दिसाक ताजें पुजन करून ते ग्रंथ आमचे ब्राह्मण जे आसा भट आसात ते आमच्या तकलेर घेवन ते व्हरून त्या आमच्या रथांत जी रथ आमी रथ सजयतात त्या रथांत देवा बरोबर ह्या ग्रंथाचें हें जाता आनी ताका भरपूर मोठें म्हत्व आसा ह्या ग्रंथाक आनी ही परंपरा आज पासून 116 वर्सां पासून आज पर्यंत तेजी आमी ती प्रथा आमी पाळटात आनीक तीच आमची खरी म्हणल्यार तीच आमची हें दायज आनीक आमची ती हें दिंडेचो खासियत। दिंडी महोत्सव म्हणून आमी हो 116वो आज सुरवात जाता मनयतले 30 ऑक्टोबर ते 4 नोव्हेंबर पर्यंत। दिंडी ही एक पारंपारीक असो उत्सव जावन आसा की जो 116 वर्सां हांवें म्हणल्या प्रमाणे जाता, ज्याची परंपरा अशी आसा की 1909 स्थापन जाल्ली ही हरिमंदिर देवस्थानचो उत्सव हो आज 116 वर्सां जाता आनी हाजे इतिहास असो आसा की त्या काळान जे विठ्ठलाची वारी जाता पंढरपुरात त्या वारीक सगळ्यांनी आमी भाग घेवचो म्हणजे उमेदीन तेन्ना आमचे भक्त मंडळी भायर सरलेले आनी तेन्ना खबर आहा की तेन्ना तो पोर्तुगीज रूल आसलो ते वचून भायर सरले आनी ते पावसाचे दीस आसतात आषाढी एकादशीच्या निमतान आनी ते भायर सरून ते वारकरी तांकां ते भावंडेचेर आडायले कित्याक ते क्रॉस करूंक शकले ना, ते मोठे दुख्ख जालें तांकां परतून आयलें आनी तांणी ठरयलें की त्या धर्तीचेर आमी ह्या गोंयांत हें सुरू करपाक जाय म्हणून ताणें एक प्रथा सुरू केली। सुरवातीक जे हरिमंदीर आमचें तुमकां खबर आसतना की थंय इल्लेशे साडी एका रुमान आसले जे ते शांबा शेटान आमकां डोनेट केल्लो रूम थंय ताणें फोटो लायलो आनी तेन्नाच्यान ताणें हें भजन सुरवात केली आनी ल्हान प्रमाणान हो दिंडी उत्सव सुरू केलो। पालखी तेन्ना ती एक खांद्यार घेवन लोक अशे परिक्रमा सिटींतल्यान भायर सरून आनी तेन्ना तुमकां खबर आसा सुविधा कांयच नासल्यो, रस्ते लायटी कांयच ना, पेट्रोमाक्साच्या दिव्याचेर दिंडी उत्सव आमी पळयलो आहा भुरगेपणान पेट्रोमाक्सची भाड्यान म्हणटा ती माथ्यार घेवन पेट्रोमाक्स घेवन दिंडी उत्सव जाता भक्ती भावान मृदंगाच्या नादान जे परिक्रमा जातालो अशें करून हळू ताजो प्रोग्रेस जायत गेलो आनी त्या दिंडीचें म्हत्व म्हणजे की हे वाडत गेले, भक्त मंडळी वाडली, देवाचे हे कृपा वाडली, हळू उत्सव वाडत गेलो। आज त्या पेट्रोमाक्सच्या काळांतल्यान आज ह्या आधुनीक जगान LED लायटीच्या प्रकाश सुद्दां आज दिंडी उत्सव साजरो जाता। ही चेंजीस जाल्ल्या, ह्या चेंजीस प्रमाणे आमच्या कार्यक्रमांनी चेंजीस जाल्ले आसात। लोकांच्या रुची प्रमाणे लोकांच्या अपेक्षे प्रमाणे आमी कार्यक्रम बदलल्या, मोठ्या प्रमाणात कार्यक्रम जातात। Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.